नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत मायमोगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकार. सुरवेक मुखेल खबरो. आनीक एक कॅसिनो बोर्ड घेताली मांडवीत एंट्री. पूण इनफ इज इनफ चळवळीन घातलें दावे. पणजेकार अगेन्स्ट कॅसिनोन मानले कोर्टाचे उपकार. उकळकारांनी भोगला ते नाका कुडचडकारांच्या वाट्याक. सनरायजच्या झिंक वेस्टाची येरादारी घालत बेसण. काळात संकटांतल्यान भायर मागतात कुडचडकार. गिरीश बोरकार आणि मनोज परबा मदी देखणी दुराय. मनोजाच्या होमखणा बगर सरकार विरोधात गिरीशाचो एकोड उच्च. आणि आता खबरो विस्तारान. जुगारात भर घालपी मांडवीतल्या कॅसिनोमध्ये आनीक एक महाकाय कॅसिनोची भर पडटली आसली. पूण इनाफ इज इनाफ आदी हायकोर्टात आणि त्याचबरोबर सुप्रीम कोर्टात गेल्ल्यान डेल्टीन कंपनी आणि गोंय सरकाराचे मनसुबे मातये भरवण जाले. पणजेकार अगेन्स्ट कॅसिनोज ह्या एनजीओन अशा उतरांनी खोशी उक्तायल्या. डेल्टीन कंपनीन 112 मीटर लांबायची आपली नवी बोट मुरगांव बंदरात नांगरल्या. मांडवीत येवन हेर कॅसिनोंच्या माणयेक माणी लावन बसपाचो हावेस हायकोर्टान मातये भरवण केलो. मांडवीत येवपाक तिका परमिशन दिवंक ना. देखून थंयच नांगर मारून बसल्या. पूण पळवाटो काडून वा सुप्रीम कोर्टात वचून केन्नाय मांडवीत येवपाची वाट मेकळी करपाक शकता. पणजेकार अगेन्स्ट कॅसिनोज ह्या एनजीओन ह्या नव्या आडमार्गा कडेन बोट दाखयतना कॅसिनोक खरसाणेन विरोध केला. फेब्रुवारीन आमी कॅपिटल कोर्टावर मिटींग दवरले आनी तांणी सांगलें बाय एप्रील 30th ती बोट डेल्टीन रॉयल जी हांगा आसा तांचे ओरिजिनल पोजिशनान खंय रिवरान शिफ्ट करता. दीस इज ओन्ली अ टेम्पररी रिलोकेशन तशें आमकां सांगता. ते एप्रील 30th जालें. मेचे 7th फर्स्ट वीक जालें. कॅपिटल कोर्ट सेईंग आतां जायना. आतां मनसून जाताले. डेल्टीन कॅनॉट शिफ्ट बिकॉज तांचे कितें मोरिंगाचें काम जावना. सगळे एक्सक्यूज आमकां खूब सांगले. ते CRZ परमिशन मागता. इट इज नॉट कम सो. हांव कितें म्हणटा ती तांकां फेब्रुवारीन खबर रावले की बाय 30th ऑफ एप्रील यू हॅव टू मूव. सो CRZ परमिशन इतके लेट कितें रावला काय हे सारून. वाय डिड दे टेक एक्शन फर्स्ट. मोरिंगाचें काम जालें. डिसिजन करूंक जालें. टेक परमिशन फर्स्ट. आतां आमकां ते रेसिडेंट्स आसा पोस्ट ऑफिसा कडेन रावता. आमकां कितके त्रास जाता. कितके पुलीस कंप्लेंट केले हांवें. आमी कॅप्टन कोर्ट्सा प्रेसिडेंट कंप्लेंट केला. आमकां आवाज जाता ते बोटीचे लायट कितके आता येता. लोक कितके येता ते बोटीचे फोटो काडून आमकां रेसिडेंट्साक त्रास जाता. रेसिडेंट इतके लागीं आसा ते रेसिडेंशियल एरिया. बाकीचे बोट जे आसा म्हापसा कडेन रावला ते रेसिडेंट्स ना. ते मोस्टली कमर्शियल जाता. ते लोकेशन ते रॉंग चूज केलें कॅप्टन आनी आमकां त्रास जाता. आनी आमी कितें म्हणटा ते बोट काडूंकच जाय ते. Not be so close to a residential area. The capital has given us lots of excuses. Delton is not doing the work. त्यांचे मोरिंगाचे काम इनकम्प्लीट आसा. ते CRZ परमिशन मागता येवना आनी 6 months जाता. बिफोर द मान्सून ही सेइंग इट इज नॉट शिफ्टिंग. मोरिंगाचे काम दॅट इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द कसिनो कंपनी. कॅपिटल कोर्ट्स ओनली गिव्स परमिशन. ते काम जे आसा ते मोरिंग कंपनी करूंक लागता. कसिनो कंपनी करूंक लागता. सो दे हॅव नॉट डन इट. So the casino company has to stop operations while they do the work. No allowing casino operations until this work is done and the boat is shipped. Delton had to move to that other place. They had to do the mooring. Now if they have not done within the stipulated time, then it should be stopped. It should be stopped operations from here because they have not done it. Okay, so why should the residents suffer? They were supposed to be there, but still the residents continue to suffer. So the captain said that he has sent 2 letters to them. Still, they have not done the mooring. Now, since Delton Royal is responsible for mooring and shifting the vessel, then they have to take responsibility. If they have not done, then they should bear the consequences, and the operation should stop. The next issue is that they don't have the required permission. The certificate of survey which was required for a boat to sail, for a vessel to sail, this vessel does not have. And till that permission is obtained, the vessel will not be able to sail.
Now let us presume that they get the technical clearance, okay? But they will try to enter the river Mangavi. So here it is the responsibility of the government not to allow new boats to come in to run the casino, because that will be the 7th casino license which will have to be issued, and there is an interim order in the High Court that no casino licenses can be issued. So the government has to take a firm stand and not allow the casino vessel to come in. Secondly, the government also has to take a clear stand that when they give a license for a vessel, it is a vessel of that size. If there is any modification or a new vessel which is coming in, fresh licenses have to be taken. You cannot have a replacement vessel for the same license. मजगती डेल्टा कंपनीने विरोधकांक घाळ दवरून लवूच ही कॅसिनो बोट मांडवीत हाडपाची तयारी चलयल्ली, पूण हायकोर्टान बडी मारिल्ल्यान ही बोट मुरगांवच्या उदकांत मान रोमन बसल्या. इनफ इज इनफच्या वावुरप्यांनी हायकोर्टात पिटिशन घातिल्लें. कोर्टाच्या हस्तक्षेपाक लागूनच ही बोट मांडवीत येवपाक पावली ना. देखून पणजेकार अगेन्स्ट कॅसिनोच्या वावुरप्यांनी खोशी उक्तायल्या. लास्ट वीक जेन्ना हियरिंगां जाली तुमी पळयलें की डेल्टीन आनी सरकार दे वर इन अ हरी. दे वॉन्टेड टू गेट द बोट, सेट इट अप अँड स्टार्ट द कॅसिनो ऑपरेशन्स. त्या डायरेक्शनांच्यान ते कोर्टा कडेन उलोवपाक लागले आनी ते म्हणूंक लागले की फक्त लायसन्स हॅज टू बी एडजस्टेड. पयलीं जाल्लें आसा त्याच लायसन्साचेर नवी बोट हाडपाक एलावड आसा. सो सरकार हायकोर्टान म्हटलें दॅट इज एब्सोल्युटली नॉट पॉसिबल. यू कॅनॉट गेट अ 2000 सीटर बोट ऑन द लायसन्स ऑफ अ 70 सीटर बोट डायरेक्टली ताणें सांगलें. आनी मागीर ते म्हणूंक लागले बरें आमी कॅसिनो हाडना, फक्त वेसल आमकां हाडपाक दी, कित्याक आग्वादाचो जो एंट्री आसता दॅट क्लोजीस ऑफिशली ऑन मे 21 काय 22 केन्ना तरी. ताच्या मागीर पावस येता आनी मागीर इट बिकम्स टू रफ टू नॅविगेट फॉर बीग शिप्स. सो सप्टेंबर पर्यंत रावचें पडटा. सो ते म्हणूंक लागले आमकां फक्त ती वेसल हाडूनी कॅसिनोचें लायसन्स आमी घेना म्हणून. सो असली फकाणां करपाक लागले. सो इन दॅट केस हायकोर्ट आस्क्ड द गव्हर्मेंट की तुमचें कितें स्टँड, आर यू ब्रिंगींग दीस एज अ कॅसिनो ऑर जस्ट अ वेसल. सो अगेन द हायकोर्ट put the brakes on the wrong intentions of the government and the casino. मागीर सोमारा जेन्ना ह्या सोमारा हियरिंग जालें, सडनली एक यू टर्न केलो. तुमी पळयलो आसतलो. द डेल्टीन कंपनीच्याच लॉयर म्हणूंक लागलो की देर इज सम चेंज इन द सिच्युएशन, सम परमिशन्स हॅव बीन विथड्रॉन अँड वी डोंट विश टू एंटर द मांडवी रिवर रायट नाव. आमी फक्त ही बोट हाडटले, एमपीटीन दवरतले आनी ते मागीर मांडवीन हाडपाचें ते मागीर पळोवया म्हणून लागले. सो आमी शॉक जाले की हाव इज दीस सडन यू टर्न हॅपन्ड. वॉट इज दीस म्हळ्यार चेंज इन हार्ट ऑफ द डेल्टीन कसिनो, जी फाटल्याच विका म्हणटाली की ना हाडून दियात, आमकां ऑपरेशन चालू करून दियात. आज म्हणटा की नाका, आमकां फक्त खंय वचून थोडे रिपेर्स करूंक जाय, रेनोवेशन करूंक जाय, मागीर पळोवया म्हणून. तुमी नेक्स्ट डेट जाता तेन्ना आमी पळयता म्हणून. अँड द मिस्ट्री बिहायंड दीस आय थिंक वॉज रिवील्ड जेन्ना आज तुमी आत्तां न्यूज आयकले आसतली की इनफ हॅज फायल्ड द caveat इन द सुप्रीम कोर्ट. सो खंय तरी म्हाका दिसता ह्या डेल्टीन कंपनीची इंटेंशन आशिल्लें टू गो टू द सुप्रीम कोर्ट आफ्टर द हायकोर्ट गोज ऑन वेकेशन अँड ट्राय टू वेकेट द स्टे इन द इंटरीम ऑर्डर दॅट दीस हायकोर्ट हॅज गिवन. पळय तुमकां कितें म्हणटा तें. सो हायकोर्टान सांगलें की तुमी हाडूंक शकना आनी हे सुप्रीम कोर्टान वचून सांगूंक सोदताले की ना पळय आमी आतां उडुपीच्यान 200-300 किलोमिटर हाडले, आमकां फक्त थंय एमपीटीच्यान आनी 10 किलोमिटर हांगा मांडवी रिवरान हाडून दी म्हणून. सुप्रीम कोर्टाक कितें खबर आसा बाबा एमपीटी खंय, मांडवी रिवर खंय, हाड म्हणटले आसले. यू नेवर नो. द सिच्युएशन इज डिफरंट इन द सुप्रीम कोर्ट. सो असली ह्या लेवलाचेर षडयंत्र चल्ल्या तुमी पळयतात. आनी खरेंच लायक आय सेड, हॅट्स ऑफ टू इनफ इज इनफ. आनी हे सगळे तांचे इंटेन्शन्स समजून पयलींच सुप्रीम कोर्टान आतां थोड्याच वरां पयलीं एक caveat घाल्लो आसा. Caveat is basically stating that the Supreme Court cannot hear any appeal by the Delthi's company without giving an opportunity to enough is enough. म्हळ्यार फाटले 8 दीस तुमी पळयता इनफ इज इनफ आनी तांचे पेटिशनरांनी हायकोर्टान एक PIL घातिल्लें आनी ताच्या खातीर हायकोर्टान पयर एक बरी ऑर्डर दिली रिस्ट्रेनिंग द न्यू वेसल फ्रॉम एंटरींग द मांडवी रिवर. सो पयलीं म्हळ्यार आमी ऑनरेबल हायकोर्टाचे आभार मानता
की कित्याक खरेंच म्हळ्यार कोर्टान वचूंक नाशिल्लें जाल्यार म्हाका दिसता आज ही बोट आमच्या दोळ्या समोर हांगा मांडवीन बशिल्ली आसतली. सो आज थँक्स टू द ऑनरेबल. कुंकळकारांनी थंयच्या इंडस्ट्रियल इस्टेटींतल्या घातक विस्ताक लागून जे भोगला ते कुडचडकारांच्या वाट्याक येवचे न्हू. सद्याक सनरायज झिंक लिमिटेडचो वेस्ट कुडचडच्या रस्त्या वयल्यान पिसुल्ल्या व्हरपाक लागल्यात. हो रासायनीक कोयर वाटेर पडलो जाल्यार शेतां भाटा बरोबर मनीसूय काबार जावं येतात. कुडचडच्या एक्टिव्हिस्टांनी भंय उक्तायला. सध्याचें काम पॉल्युशन कंट्रोल बोर्डान भलायकी खात्यान करपाक जाय ते लोकांक रस्त्यार येवन करचें पडटा. सध्या कुडचडांत त्याचो दिश्टा उघडला. कुंकळचे इंडस्ट्रियल इस्टेटींतल्यान धोक्याचो असो रासायनीक वेस्ट भायर वडयतात. 22 वर्सांच्या कोयराचे डंप थंय आसात. ते आतां खण मालाची येरादारी करपी ट्रकांतल्यान व्हरपाक लागल्यात. ह्या कोयराक घेवन कुडचडकारांनी भंय उक्तायतनाच सरकारान बेगोबेग हस्तक्षेप करत आळाबंद घालचो अशें मागलां. काल जालें कितें सांग तुका, काल किशनान ट्रक हाडयलो ओवरलोड म्हणून इल्लीगल ट्रान्सपोर्टेशन म्हणून. आनी म्हाका जेन्ना फोन येयलो तेन्ना म्हाका खबर ना सारकें ट्रका भितर मटेरियल कितें आसलेलें. कोण तरी म्हणपाक लागलो कितें तरी वेस्ट आसा आनी हें आसा आनी तें आसा म्हणून. मागीर हांव ट्रक येवन पळयलो. ट्रक येवन पळयतरी तेंच्यांनी कितें तरी आमकां पळय ती हें दाखयली कितें म्हणून एक लेटर जें केलां. ट्रका परमिशन बी कांय ना. काल तेंच्यांनी गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट हेका एप्लाय केला की परमिशन दिवची म्हणून. आनी विदावट परमिशन 4 दीस तेंगे ट्रान्सपोर्ट जाल्ले आसलेलो. आनी हितून आसा कितें जाणा, झिंक एक्स्ट्रॅक्ट प्रोसेस रेजिड्यू खंय तो आतां 10-15 वर्सां जालो कुंकळी 22 वर्सां कुंकळी इंडस्ट्रियल इस्टेटी ती कसली सनरायज झिंक कितें लिमिटेड कितें म्हणटा तेंगे तो रेजिड्यू 22 वर्सां तो स्टॉक जावन आसलेलो. आनी आतां म्हाका कुंकळी जे आमगेले फ्रेंड सर्कल आसा तेंचे कडल्यान अशें कळ्ळां की ह्या वेस्टा लागून खंय कुंकळ्याक कितलीशे तेंगेल्यो बांयो धरून आनी खूब एनवायरमेंटल डॅमेज जाल्या. लोकांक अक्षरशः कॅन्सर जावन आनी बाकी किडनी फेल जावन कितलेशे लोक मेले. म्हणून कुंकळकारांनी खंय बोवाळ करून प्रोटेस्ट करून फायनली ह्या आतां तो वेस्ट हालोवपाक तेंच्यांनी हें चालू केलां. आमी कितें म्हणटा, वेस्ट हालोवप आमकां प्रॉब्लेम कांय ना, पूण अंडर गायडलायन आनी WHO गायडलायन खंयचोय झिंक प्रोसेस रेजिड्यू जो आसा तो इतलो डेंजरस की तो फाल्यां जर तूं ट्रान्सपोर्टेशन करता तो सील्ड बॅगा भितर ट्रान्सपोर्ट करप. आनी दुसरें म्हणल्यार सील्ड बॅग प्लस जे कॉम्पॅक्टर आसा ते कॉम्पॅक्टर एअर टायट कॉम्पॅक्टर आसपाक जाय. असली ट्रकां भितर तो ट्रान्सपोर्ट करप ना. असली ट्रकां ट्रान्सपोर्ट करप म्हणल्यार आमगे कुडचडकार मेले. कित्याक चिंतून पळया तुमी 50,000 टन तो कुंकळेच्यान आतां पिसुल्ली ट्रान्सपोर्ट येतलो. तातूंतलो समज 1 टन पसून जर वतना ट्रान्सपोर्ट करता आसतना आमगे जर कुडचड्यार पडलो आनी फाल्यां जर पावस पडोन तो आमगे शेतां गेलो दर तूं खंय तरी न्हंयक गेलो. पणजी मळ्यार कितें जालें तें पळयलें. आनी मळ्यार जें कितें जालें आतां तांचो रिपोर्ट आयला तो फक्त ते आमगे सिवेजचें कितें सिवरेज आसा ती डायरेक्ट उदकां सोडटाले म्हणून ती नुस्तीं मेली. सो दॅट तें आसा तें यू कॅन कॉल इट नॅचरल वेस्ट. दीस इज आर्टिफिशियल वेस्ट. आर्टिफिशियल म्हणल्यार हे सामकी लिथल वेस्ट ही जर आमची न्हंयक भितर गेली आनी फाल्यां जर कितें जर डॅमेज जाली आमच्या शेतांक उदकाक ती डॅमेज कॅटोस्ट्रॉफीक म्हणल्यार ती आनी डॅमेज परत रिवायव करपाक आमकां आनी 20-25 वर्सां वतलीं. सो हांव सरकारा फुड्यान मागता की बाबा असली जेन्ना ट्रान्सपोर्ट हें सामकें व्हेरी इम्पॉर्टंट टॉपीक हे. लोक उलयना कित्याक म्हणून म्हाका कळना. हें सामकें इम्पॉर्टंट. फाल्यां आमगे भुरगीं मरतलीं कोण मरत म्हणून सांगपा येना. कुंकळकारां फुड्यान जालें तें आमकां जावपा येना. इतलेंच आनी कितें. गरज तेन्नाच पॉल्युशन कंट्रोल बोर्ड झेमो काडटना दिश्टी पडटा. असले तरेचो वेस्ट व्हरपाक खण मालाची येरादारी करपी ट्रक उपयोगाचे नात. ते खातीर वेगळे तरेचें ट्रान्सपोर्टेशन गरजेची. झिंक एक्स्ट्रॅक्ट कितलो धोक्याचो ते एक्टिव्हिस्टांनी नदरेक हाडून दिलें, जें खरें तर पॉल्युशन कंट्रोल बोर्ड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनाचें काम. सद्याक कुडचडकार ते करतना दिसून येतात. ऑथॉरिटी जी आसा ती ऑथॉरिटी खंय तरी जाणून बुजून हें करता काय हें काय गोवा पॉल्युशन कंट्रोल बोर्ड आसलो किंवा बाकीचे सगळे हेंचे कितें दिसता तुका? पळय कशें आसता जाणा मरे, आतां ते ट्रकवाले पुलीस स्टेशनार आयिल्ले. सो हांव ट्रकवाल्या बरोबर उलयतालो. ट्रकवाले कशें आसा तांकां न्ही नॉलेज ना बाबा वॉट दे आर कॅरिंग इन देर ट्रक्स. तांकां एक्चुअली पॉल्युशन बोर्डान सांगपा जाय बाबा ही वेस्ट कितें आनी कितें म्हणटा ते तांकां खबरच ना. ते कितें तरी व्हरता म्हणल्यार कुंकळी इंडस्ट्रींतल्यान पिसुल्ल्या कसली तरी वेस्ट व्हरता म्हणून जाणटे. पूण तांचो एनवायरमेंटल ना जाल्यार तुगेलो हेल्थ इफेक्ट कितें जातलो तो तांकां कांय खबर ना. इवन हे भुरगे जे ट्रक चलयता हे यूथ आमगेले. काल तो ट्रका ड्रायव्हर कोण आसले तो भुरगो आमगेलो. तूं चीत 50,000 टन जर ट्रान्सपोर्ट केलो जाल्यार तो जो हो आमगेलो ट्रका ड्रायव्हर जो आसा तेगेली लायफ इट इज एट स्टेक. सो फाल्यां तेका 100% कसलें दुयेंस जातलें. हांव देवा फुड्यान मागता दुयेंस जायना जाल्यार पुरो. पूण इतली डेंजरस ही वेस्ट आसा. दीस इज नथींग लेस देन युरेनियम ट्रान्सपोर्टेशन. म्हणल्यार इतली डेंजरस की तुमी जर गुगल केल्यार तुमकां सगळें मेळटा. झिंक एक्स्ट्रॅक्ट म्हणटा ते आनी प्रोसेस केल्ले आनी ते सगळ्या दुयेंस म्हणल्यार एअर पोल्युशन धर तूं, वॉटर कंटॅमिनेशन, जमनीर पडले ती जमनीर कितें फाल्यां किल्लोवपा ना. आनी ते आमचे फूड चेनी जर गेले न्ही ते खंयच्यान खंय पावपाक शकता. समज जर एक
प्रेग्नंट बायलेन ते कंटेमिनेट जाले नुस्तें घालें तें तेगे भुरग्यां वतलें. सो भुरगो अबनॉर्मल जावपाक शकता, कितेंय जावपाक शकता. सो आतां आनी पोल्युशन बोर्डान एक्चुअली तांकां गायडलायन दिवपाक जाय हाव टू ट्रान्सपोर्ट. बोर्डान पूण तांकां परमिशन दिलें ना. Permission- तेंच्यांनी फक्त एप्लाय केला पोल्युशन बोर्डाक की आमकां हें काडपाक दिवचें दिवचें म्हणून. पोल्युशन बोर्डान तांकां अजुनूय कांय रिप्लाय दिलो ना. हय. सो पूण हांव कितें म्हणटा Return. पोल्युशन बोर्डान सो हें येता कशें दीस कम्स अंडर गोवा हें आमगेलें वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन आनी पोल्युशन बोर्ड. सो दोगांयनी बसोन बाबा हो इंडस्ट्रियल वेस्ट जो आसा 50,000 टन हो ट्रान्सपोर्ट कसो करप हाजेर एक हाय लेवल मिटींग जावन त्या मिटिंगेक कितें तें डिसायड जावन मागीर तांकां सांगपाक जाय बाबा हात लावपाक जाता म्हणून. अशें अंदाजून ती कोता येना. हें सामकें डेंजरस. आतां PSI वचो मेळ्ळा कितें मेळटलें आनी फुडलो स्टेप तुमचो कसो आसतलो? पळय एक्चुअली मरे हांव मेळपाक गेल्लो PI पूण PIली खंय SP फुड्या मिटींग आसा. सो इन्चार्ज आमगेलो पणशीकार PSI आसा. हांवें ताका सांगलें आतां हे ट्रक धरल्या फाल्यां RTO इन्स्पेक्शन जावन तांकां तालाव मारून सोडटले. पूण तालाव मारून हें सोडलें न्ही हें जग भर लोकां वायट. ते हांगच्यान समज सावड्डे गेले सावड्डे लोकां थंय जर स्पीड ब्रेकरार पडले आनी तुमी पळोवपाक शकता ओव्हरलोड मुखार काशेवेल्यान सकयल पडटा माल. काशेवेल्यान माल सकयल पडटा. सो सावड्डे गेले थंयचे लोकां मार मुखार आमगेले दाबाळ धरतू फूल एरिये माल तें. आनी तुमी पळयलें पोलतोडी गेले थंय न्हंय आसा. मुखार दाबाळ गेले थंय न्हंय आसा. आज पावस आसा खंय समज जर आज पावस पडलो आनी हें जर न्हंयक भितर गेलें यू कॅनॉट रिवर्स इट. दीस डॅमेज वील बी इरिवर्सेबल. धरल्यार चापता सोडल्यार पळटा अशें कितेंशें विरेश बोरकाराचें जालां. RGPचो सुप्रिमो मनोज परब आनी एकमेव आमदार विरेश बोरकारा मदीं वाजला. ही खबर सत काय वावड्यो हेची जाप दितानाच विरेशाक सरकशी करच्यो पडटात. तरीकूय आमचो लिडर मनोज परब वांगडाच काम करतात. विरेशान मिडियाक ह्या उतरांनी समजायलें. RGP सुप्रिमो मनोज परब आणि आमदार विरेश बोरकारा मदीं उजो वचना अशें लोक सांगतात. हालींच दोगांयनी सोशल मिडियाचेर आपापल्या एकावंटा वयल्यान एकामेकांक अनफॉलो केल्ल्याच्यो काणयो रुची काडत एकमेकांक सांगपाक लागल्यात. एका तेंपार सरकारी कचेऱ्यांनी लेगीत करण अर्जुनावरी दोगय खानाक खानो लावन आंदोलन करतना दिश्टी पडटाले. पूण सद्याक विरेश एकलोच भोंवतना दिश्टी पडटा. आतां वांगडा दिसनात तुमी. कितें कारण? रिपोर्टरांनी इतले बेगिना जाल्ल्या बदला फाटलें रजा विचारलें. आयकात विरेशाची जाप. एक्टिविटी बी आसा मरे हांव आसा मरे दिश्टी पडटा मरे. हांव पळय आयज आमदार खंयचेच ना. हांव येयल्लो आसा रिप्रेझेंटेटिंग आमचे कांयच विशयच ना तुमचे. कितें जालां? आमचो लिडर मनोज परब आयज आमच्या लिडराच्या नेतृत्वा खाली आमी खुबशीं कामां गोंयभरांत करता. आतां पासून आमची कामां चालूच आसा. आतां सद्याक हांगा कारापूरचो विशय आसा. सो कारापूरच्या विशयाक लागून आमी हांगा येयल्ले आसा. त्या दिसा हांव कारापुरा वचून तांकां सपोर्ट दाखयलो. आयज तेंच्यांनी म्हाका जेन्ना सांगलें की डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन येवचो म्हणून हांव डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन येयलो मुद्दम तांकां सपोर्ट करपाक लागलो. आनी अशेंच फुडें पासून जे जे गांवचे लोक म्हाका उलो मारतले त्या त्या गांवांत आमी वयतले. कारण कितें आसा की गोंय आमकां साल्वार करपाक जाय. हांगा खूब जाण कितें कितें उलयतले पण ते आमकां लागना. आमी बरे भशेन आमचें गोंय राखपाक लागून आमी काम करता. मनोजाच्यान तुजे मदें बरेपण ना म्हणटा दोगांचें कोंदरपण जाला म्हणटा. मनोज आमचो लिडर. मनोजाच्या नेतृत्वा खाली आमी रेव्होल्युशनरी गोंस पक्ष आसा. आमी फुडें काम जें आसा तें आमचें करीत रावतले. फेसबूक अकाउंटा वयल्यान दोगांयनी एकामेकांक अनफॉलो केल्ल्यान तो एक चर्चेचो विशय जाला. RGP हो एक प्रादेशीक पक्ष. RGP फुडाऱ्यांचो फॉलोवर मोठ्या प्रमाणात पळोवपाक मेळटा. अजूनय मनोज परब उतरांचो उज्जो पेटयतना दिश्टी पडटा. विरेश बोरकार तळमळीन बारीक लोकांचे प्रश्न हातात घेतना पळोवपाक मेळटा. लोकांच्यो ह्या पक्षा कडल्यान अपेक्षा आसात. आनीक एक प्रादेशीक पक्ष विस्कटावपाक लागला हे मतींत घेवनूच मिडियान प्रश्नांचो शिंवर केलो. डावन टू अर्थ विरेशान शेवट मेरेन एकच गजाल सांगली, गोंयकारपण राखपा खातीर वावुरया. पळय आमी काम करता वांगडाच आसा म्हणून काम करता. आतां सद्या तरी दिसना तुमी. आतां कशें आसा हांव जेन्ना आसा हांव जें काम करता लोकां वांगडा आसा. लोकांनी म्हाका उलो मारलो. बिंग अ इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह हांव हांगा येयलो. फुडेंय वयतलो. जे जे कडेन म्हाका उलो मारता लोक त्या कडेन आसतलो. फेसबुकाचेर फॉलो करताले मात आत्तां हांवें चॅक करता जाल्यार तुमी फॉलो करना अनफॉलो केला. सो कशें कितें हांवें कोणाक अनफॉलो करूंक ना. सो हांव नका तुमी खंयचे हेजेर अनफॉलो तुजेच पेजीचेर तुजेच जी ऑफिशियल पेज आसा तेजेर मातशें चॅक करचें. हांवें कोणाक अनफॉलो करूंक ना. कोणान केला कितें केला हांव नका तुमकां खबर आसतली. जुलियस आलो पळय जुलियस आल्मेडा आगासायेचो पंच आहा पळय तो एक तुमच्या मध्ये दोगांच्या मध्ये हें आहा. कित्याक ताका जेन्ना पळय नोटीस पावली तेन्ना तो तुज्या बरोबर दिसलो. आतां ताणें पोस्ट घातलो. डिफाय केलें तुमी मनोज परब. आतां ताणें पोस्ट घातला की आपूण तोंड ओपन करूं काय म्हणून विरेशाक पळय हांव पळय आतां हेजेर चड कमेंट करपाक सोदना.
मेन आमी स्टीक रावल्यात गोंय राखपाक लागून आमचो कारापूरचो सद्याक इश्यू आसा त्या कारापूरच्या इश्यूक लागून आमी हांगा येयल्या अशे कितलेशे इश्यू आसतले त्या इश्यूक लागून आमी वयतले तितून आमी अशे खंय डिफरन्सीस हे ते क्रिएट करच्यो न्हू हांव तुमचे कडेन मागता आनी बरे भशेन कितें आसता इश्यू म्हटल्यार हांवें इश्यू तुमकां खंयचोच इश्यू सांगना हांवें बरे भशेन तुमकां सांगला की आमचें गोंय जें आसा तें गोंय राखुया आनी गोंय फुडें व्हरया. आणि आयकपाक येता की विरेश बीजेपी काँग्रेस वयता म्हणून विरेश काँग्रेस वयता आयकपाक येता. लोकांकडेन आसा विरेश लोकांकडेन फुडें वयता आनी जेन्ना जेन्ना कोण कोण अफवा फेरयता खूब जाण अफवा फेरयता तांकां अफवा फेरोवनी बट गोंयकारांक खबर आसा विरेश खंय आसा आनी कित्याक लागून. गवारेड्यान निकतोच बेतोड्या एका मनशाचो बळी घेतलो तरीकूय रान खातें झमच काडटाना दिसता. कित्याक तर काल सांजे परत एक फावट गवारेडो रस्त्यार बिंदास भोंवताना दिश्टी पडलो. कसलोच दरबंद नासलेल्या रानवटी जनावरां घेवन लोकां मदीं भंय पाताळ्ळा. फोण्या बरोच लोक रातचे शिफ्टीक कामाक वयता. रातच्या वेळार अचकीत गवारेड्यान गांठलो आनी हल्लो केलो जाल्यार कोणाक कांयच कळपाचें ना. बिबटे गांवांत येवन धुमाकूळ घालून वयतात. रान खात्यान कसलीच पावलां उबारिल्ली दिश्टी पडना. आतां रानवटी गव्यान एकाचो बळी घेतलो तरीकय रान खातें सुशेगाद रावल्ल्यान लोकां मदीं भया बरोबरच तिडकय पातळ्ळ्या. हय काल जो म्हाका लागून आमचो व्हिडिओ घातलो तो म्हाका घरांतल्यान कामावयल्यान सुट्टा आसतना पळयलो हांवें. पळयतकीर सारकें ते आमच्या दारानूच ते पळोवन म्हाका आनी भंय हे सायडीन ते सायडीन पळयत सामको जाग मागीर कुत्र्याक भुकना काय ना आमच्या गोवराड्याक भुको बी ना. आनी हे सायडीन पळयत सगळे कडेन हे सायडीन येयलो ते लायटी आहा म्हण मातसो उजवाड तरी मातसो म्हणजे उजवाडाचें कळटा तेजी हायट बी व्हडली न्हू गवराड्याची. लायटी पेटना ह्यो पेट्टा रातच्यो पेट्टा म्हणून बरें मास्तुकी म्हणटा येवपाक वचपाक बरें पडटा आमकां. तूं नायटीच्यान येता? हय नायटीक आसता कामाक येता आसतना काल हेचो व्हिडिओ पळयलो आनी भंय दिसपालो कित्याक थंय ते पूण ह्या वाठाराक आनी केन्नाय तुका दिसूंक ना अशें येतना? दिसता खूब फावटी दिसला कोर्सान दिसला आमच्या कोर्सान दिसून हांव कसो धांवला परत हे सायडीन शिवाडा हे वाटेन येवपाक मेळटा त्या सायडीच्यान धांवला खूब फावटी जाली. रानवटी जनावरांच्या अधिवासाचेर मनशान अतिक्रमण केलां. दोंगर जमनी बिल्डर लॉबीच्या घशात घातल्यात. देखून खाण मेळोवपाक उदकाक म्हण बिबटे गवेरेडे गांवांत येतात. ह्या जनावरांचो बंदोबस्त केलो ना जाल्यार मनीस आनी रानवटी जीव असो संघर्श चालूच उरतलो आनी तेतून मनीस बळी वचत रावतलो. हो भंय ह्या वाठारांतल्या लोकांक सतावपाक लागला. उदकाचो सोर्स नासल्या कारणान हे लोकेलिटीक येता. हे वयल्यान देंवता आतां कितें जालां आमच्या हांगा 2-3 कडेन रिटेनिंग वॉल बांदल्या. हायवे रोडय जाला. हायवे रोडा प्रॉपर ताका एनिमल पॅसेज ना तेजे कारण ते खंयच्या तरी दुसरे कडेन वचून ते उदकाचो सोर्सा कडेन वता. ते आमचो हो जो बेतोडा रोड आसा पळय तो क्रॉस करून ते वता. हांवें खूब फावटी पळयल्या तांकां. पूण जे आतां ह्यो काल जो इन्सिडंट जाला तो अनफॉर्च्युनेट आसा. तो म्हाका दिसता जो सांजच्या वेळार 6:30 सुमार जे तेंचो देंवपाचो टायम आशिल्लो पळय तिचो कितें तरी हो तो मनीस मेळ्ळा आनी तेणें ताका उडयला आनी तो तेतून बाबड्याचो नाग जीव गेला. पूण हे जावचें न्ही म्हणून फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान कितें तरी उदकाचो सोर्स तांकां वयर रानाकच तयार करचो अशें आमकां दिसता. आयज विशय असो आसा की गवरेड्याचो कारण पयलींच एक इन्सिडेंट घडला आनी तितूंतल्यान एक बाबडो दिनेश गावडे ताका मरण येयलें गवरेड्या खातीर. अशें कालूच आतां सद्याक तशें तर आमचे बोंडबगार एक दिसाचे गवरेडे येवपाक लागले. काल सांजचे 5 सुमार हे घरा कडल्यान असोच तो एक सिंगल आयलो तो गवरेडो असो धांवलो असो येयला. पूण त्याच जाग्यार समजा कोणी जर भायर बी आशिल्लो जाल्यार ताका तर थंयच्या थंय काबार करता. म्हणजे फॉरेस्ट कितें करतात आमी हांवें काल तो व्हिडिओ काडलेलो पळय तो गवरेड्याचो तो हांवें काडलेलो. हांवें कित्याक लागून काडलेलो की हे प्रेस माध्यमाच्यान तरी तांकां जाग घेवन म्हणून कारण आमच्या गांवांत गवरेडे भोंवता दिसाचे एक तर आमचे दिसा भोंवतले पळोवन रातचे भोंवल्यार कोण वयतालो ताका. गेले 2 वर्सां जालीं तुमचे हो ऑक्टोबर 2024 म्हाजी चुलत काकी पिड्यार जाल्ली गवरेड्यान मारले तिका. पूण तेजे नंतर तिणें स्ट्रेंज मारले होते वयर पूण ताजो उपयोग कांय जालना आनी परत ते फॉरेस्टाचे कोणूच कर्मचारी सुद्दां येना हांगा पळोवपाक. कोणूच येना आनी आमी तेजे नंतर म्हाका 5:30 स कित्याक फॉरेस्टाचे कर्मचारी येवन हांगा पळोवन गेल्या. पळय जाल्यार तो आशिल्लो खंय हे तर डोंगरार आशिल्लो थंय. हांव तेजे फाटीं लागपाक कारण कितें की म्हाजी थंय चुलत काकी रावता आनी एक काकी आहा ती जाणटी आसा. मग तिचे बी ती भायर आसल्यार तिच्या आंगार बी वसत म्हणून हांव तिका जागोवपाक लागून आनी व्हिडिओ काडून हांव तेजे फाटल्यान धांवल्लो काल. फॉरेस्टाचे काल येवन गेले पूण आयज पर्यंत परत ते इन्क्वायरी करपाक येवना. आतां तो हांगा खंय आसा लागीं आसा ते गवरेड्या एकटोच भोंवतो सिंगल म्हणजे रातचे हांगा लोकांक आसा. कारण जी एक लायट बी आसा स्ट्रीट लायट बी बंद जायत न्हू जाल्यार कांयच कळना. तोय काळो आनी काळोखूच जावन न्हू गवरेडो काय बैल म्हणटा कांय वळखपाक येना. येदो मोठो आहा तो
गोवेरेडे हांगसर चालू येता म्हणटा चालू गोवरडे आसता हांगा तुमची एरियेन जो रस्त्या सायडीन कचरो उडयता आतां त्यो म्युन्सिपाल्टी एक कचरे उडयतात थंय आतां नाका ते वस्तू हाडून ते उडयतात ते गोवरडे म्हाका दिसता त्याच वासान बी येवंक शकता कारण हे म्युन्सिपाल्टी आमी 1000 फावटी सांगले बाबा आमी प्रेस माध्यमांतल्यान सांगलें तांकां तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगलें की बाबा ते तेंचे कितें तरी कराक म्हणून म्युन्सिपाल्टी आयज पर्यंत म्युन्सिपाल्टी कांयच करिना ते हाडटा कचरो उडयता आनी ते वासान ते म्हाका दिसता जनावर तेंच्या वासान लागून आमकां फोंडभकरांक त्रास करता. कुडचड्या स्विफ्ट गाडयेच्या ड्रायव्हराचो ताबो गेल्ल्यान अपघात जालो. अपघातांतल्या जखमीक दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांत ॲडमीट केल्यात. 2022 सावन रस्त्यार रंबलर्स घालात असे थळावे लोक मागत येयल्यात, पूण सरकार आयकनाशें पळोवन लोकांनी खास ग्रामसभा घेतली आणि हो विशय मांडलो. तरी लेगीत अजून कारवाय केल्ली दिश्टी पडना. ह्या रस्त्यार ह्या आदी अपघात जाल्यात, बळी गेल्यात. हे गाडी पळय स्विफ्ट आतां कशी पडली कितें पडली म्हणून आमकां खबर ना, कित्याक ते कोण आसले तांकां ऑलरेडी हॉस्पिटलांत शिफ्ट केल्या. सो तूं रंबलरा उलयता, हांव 2022तल्यान फॉलोअप करता ह्या रंबलराचें. आतां लेटेस्ट एप्लिकेशन दिलेलें, लेटेस्ट एप्लिकेशन हांवें दिलां केन्ना ग्रामसभे रेजोल्युशन घेवन 17/4/2026 म्हणून रंबलर. आनी हितून भितर पॉयंट व्हेरीफाय केला. एक पॉयंट बाबा हांगा दिलेलो, थंय एक एक्सिडेंट जालो. आतां पयर सर्विसिंगा फुड्यान थंय एक रंबलरा पॉयंट दिल्लो, थंय एक्सिडेंट जावन थंय एकटो जाणटे एक्सपायर जालो. मागीर आमगे कोपेला फुड्यान एक पॉयंट दिल्लो, थंय आमगेलो उत्पल पयर एक्सपायर जालो. सो आतां गोवोरमेंट केन्ना हेजेर एक्शन घेतली कांय ना. आतां तांकां भितर गाडी चलयताले ते कितें जालें तांकां म्हणल्यार तांकां शिफ्ट केलें आतां मडगांव. आतां मुखाल्लें आमकां कांय खबर ना कितें जालें. फॅमिली आसली काय? फॅमिली आसली, एक बायल मनीस एक गाडी चलयताली. कितें कळत जाता खंयची फॅमिली बीन? सावड्डेची, सावड्डे फॅमिली. पळय आमकां तेका भितर आरसी बुक मेळ्ळा, आरसी बुकार झेरॉक्स मेळ्ळा. मागीर तुमकां दिता हांव आरसी बुकार झेरॉक्स दिता तुमकां. पूण हेजेर सरकारान जाता तितले बेगीन हें रंबलर घालूं अशें दिसता आमकां. आनी कितें उलयताले. गोंय सरकारान फ्रांसाक ESGचो पंगड धाडला, पूण सध्या सरकार कितें साध्य करपाचो यत्न करता तेंच कळना. टॅक्सपेयरांचो 1 कोटी खर्च करून हो पंगड थंय धाडपा फाटलें कारण लोकांक कळपाक जाय. विजय सरदेसायान म्हटलां. गोंयची बाजारपेठ फिल्म डेस्टिनेशन म्हणून प्रस्थापीत करपाची सरकाराची इत्सा आसा. होच हेत दवरून पुरुमेंताचे फेस्त घडोवन हाडपी पंगड आतां फ्रांस फिल्म फेस्टिवलाक हाजीर रावपाक धाडला. पुरुमेंताचे फेस्त घडोवन हाडपी नुस्तेकार शेतकारांचो ESG कडेन कसलोच संबंद येना. त्यांच्या पोटापाणयाचो विचार करपाचे सोडून नाका थंय पयशांचो वापर चल्ला असो आरोप आमदार विजय सरदेसायान केला. डिपार्टमेंट ऑफ इन्फॉर्मेशन आनी पब्लिसिटी म्हणटा ती गोंय सरकाराचें डिपार्टमेंट हो कान्स फिल्म फेस्टिवलान 24 आनी 25 आनी ह्याय वर्सा पार्टिसिपेट जाता. एक व्हडलें डेलिगेशन ESGचें आतां ऑलरेडी वेनीस इटलीक पाविल्लें आहा. फुडल्या आठवड्याक कान्स फिल्म फेस्टिवल स्टार्ट जाता. सरकारान सांगलां की तांचो हेतू आहा टू मार्केट गोवा एज अ फिल्म शूटिंग डेस्टिनेशन. आतां तुमकां सगळ्यांक खबर आहा की शुटिंगा खातीर कितलो त्रास जाता आनी लोक कितले बोवाळ मारतात. खंय हे पणजे मार्किनेस पॅलेसान जाता, लोकांक कितले एनीवे सरकार सांगता की फिल्म शूटिंग डेस्टिनेशन प्रमोट करपा खातीर तांणी लोकांक धाडल्या सरकाराचो 1 कोटी रुपया मोडून कान्स फिल्म फेस्टिवल पळोवपाक. कान्स फिल्म फेस्टिवल म्हणटा तें शूटिंग प्रमोट करपाक नासता. कान्स फिल्म फेस्टिवल म्हणटा तें फिल्म पळोवन फिल्म बफ जे आहा तांणी वचपाचें आसता. हांगा गोंयचे फिल्म फेस्टिवल जे आहा तांकां वचून पयशे दिवना गोंयचे फिल्म प्रोड्युसरांक. 5 वर्सां जालीं हे आमचे कुस्तार मजा मारतात थंय. आनी गेल्या आठवड्याक गोंयचे जनतेचे दोळ्याक उदक लावपा खातीर आनी पुरुमेताचें फेस्त म्हूण केलां. आतां पुरुमेताचें फेस्त ESG कित्याक करता? एंटरटेनमेंट तो पुरुमेत म्हणटा एंटरटेनमेंट तो हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनान करपाचें, नाजाल्यार एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मार्केट कमिटीन करपाचें, नाजाल्यार एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान करपाचें. ESG कित्याक एंटरटेनमेंट कशें जाता? पुरुमेत म्हणटा तो सुंगटां बांगडे सुके करून घरा दवरपाक आनी जे ट्रेडिशनल ऑक्युपेशनिस्ट खाजेकार, चोरीसकार, सुंगटाकार, नुस्तेकार, रापणकार हांचे खातीर हे कांयच करना आनी हे आमचे पयशे घेवन थंय पिकनीक करता. हे चालूच आहा. सरकार एक सायडीन रीण काडटा आनी दुसरे सायडीन पिकनीक करीत आहा. आज थंय गेल्ले आहा BJPचे थोडे पदाधिकारी आहा जे ते ESG मेंबर म्हणून आहा. कोण गेल्या कितें गेल्या ते इल्ले तुमी इन्वेस्टिगेट करा.
म्हजे कडेन थोडी नांवां आहा आनी हांव सांगता तें फट म्हणून जर सरकार म्हणटा जाल्यारूय आय एम विलींग टू टेक अप द चॅलेंज बिकॉज आज एक कोण मनशान वेनिसान एक मनशाक पळयलेलें आहा ताणें सांगलां की गोंयच्यान आमी आयल्या फुडल्या आठवड्याक कांस जावपाचें आहा आनी एक तकलेन दवरा कांस बी म्हणटा ती एरिया जी आहा म्हळ्यार सावथ ऑफ फ्रांस ही खूब म्हारग एरिया सवाय कांय ना थंय वन ऑफ द मोस्ट एक्सपेन्सीव प्लेसीस टू लीव इन द वर्ल्ड सो थंय गोंयचे आमचे ऑफिसर थंय वचून पिकनीक करतात थंय जर मुखेलमंत्री गेल्लो आय वूड नॉट हॅव ऑब्जेक्टेड मुखेलमंत्र्यान वचप अशें कित्याक कांस कितें ते कोण चीफ सेक्रेटरी गेल्लो इन्फॉर्मेशन सेक्रेटरी गेल्लो फायन हें कितें रे बाबा कोणाक धाडटा आनी कितें धाडटा ते करताले कितें ते थंय वचून तुजी बीजेपी आतां आसा थोडे दिसांक म्हणून पिकनीक करून आयले स्टेट हाऊ डज द स्टेट बेनिफीट मगोवपाक काँग्रेस भाजपा ह्या सारक्या पक्षांनी केल्ल्या वावराचेर निमाणे लोक न्याय दितले आनी लोकूच थरयतले 2027 वर्साचे विधानसभा वेंचणुकेत भाजपा युतीक सुमार 25 सुवातो मेळूं येतात ढवळीकरान सांगले. वीज मंत्री सुदीन ढवळीकर म्हणटा 2027 वर्साचे गोंय विधानसभा वेंचणुके आदीं गोंयचे लोक प्रादेशीक पक्षांक तेंको दितले काय राष्ट्रीय पक्षांक हे मतदारच निश्चित करतले. लक्षात दवरा की तिनूय पार्टीचें गव्हर्मेंट लोकांक गोंयकारांनी पळयलें लोकांनी पळयलें 17 वर्सां मोगो पक्षान राज्य केलें 17 वर्सां ते 15 वर्सां काँग्रेसीन राज्य केलें आनी आतां भारतीय जनता पक्ष एलायन्स घेवन काम करता. प्रत्येकान डिसायड करपाक जाय कोणी बरें काम केलां मोगो पक्षान काँग्रेसीन आतां भारतीय जनता पक्षान आनी त्याचे वयल्यान मुखार आतां डिसिजन घेवपाक जाय अशें म्हाका दिसता. पूण वोटर शिफ्ट जाता आतां तुमी यंग जनरेशन जे आसा तांणी तुमी यू हॅव टू डिसायड युअरसेल्फ कोणी बरें काम केलां तुम्ही सगळ्यांच्या बरोबर पण सगळ्यांच्या बरोबर तुम्ही सुख भोगला न्हू तुमकां कशें दिसता हांव सगळें हातूंत आसा म्हणजे म्हजें काम बरें आसा म्हणून हांव सरकारांत आसा काम बरें नाशिल्लें जाल्यार म्हाका पयलीं काडून उडयतलें सारकें अशें म्हणजे मोगो पक्ष काँग्रेसी पेक्षा बीजेपी काय तुमी ठरोवपाचें पत्रकारांनी मिडियांनी आनी लेमॅनां तें हांव उलोवचें ना. सर आतां जो शिफ्ट पळयतात 3 स्टेटींनी रिजनल पार्टिजांक खूब बरो येवकार मेळ्ळा बरो आसा आनी तातूंत जो आमचो चेन्नय म्हणजे तामिळनाडूत जो मनीस वयर सरलो ताचें मना पसून हांव अभिनंदन करतां कारण ताणें 2 इलेक्शनां भितर आपलें कर्तृत्व सिद्ध केलां. अशें कर्तृत्व सिद्ध गोंयांत जावपाक जाय अशें तुमकां दिसता म्हणून तुमी हे प्रश्न विचारता काय खरें मना पसून तुमकां चेंजीस जाय म्हणून हे सर तितूर युवाचो वांटो खूब आसा तुमी युवा टिकेट सरकार अंडर द लिडरशीप ऑफ प्रमोद सावंत आनी सेंट्रल लिडरशीप आमचे माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदी आनी अमित शाह हांच्या आशिर्वादान बरें काम करता बरें मुखार वता. आमी रिजनल पार्टी आमी तांचे फुडें आसा आनी म्हाका दिसता वी वील स्टार्ट फ्रॉम मिनिमम 25 सीट्स इन दीस 2027 इलेक्शन. सो सर तुम्ही 25 जेन्ना सीट्स म्हणटा हे प्री पोलान शक्य आसा प्री अलायन्सान तुमचं एलायन्स शक्य आसा एलायन्स केल्यारूच तें जावंक शकता. ओके डिफिकल्ट आहा मागीर हांव एलायन्स ना जाल्यार हांव कांय म्हणूं गोंयांतल्या स्मार्ट मिटरांचेर उलयतना वीज मंत्र्यान सांगलें स्मार्ट मिटर बसोवपाचें काम सुमार 77% पूर्ण जालां उरिल्लें काम बेगीनाच सोंपयतले. स्मार्ट मिटर प्रकल्प हो केंद्र सरकाराचो निर्णय युपीत प्रीपेड आनी पोस्टपेड बिलिंगांक घेवन गिरायकां मदीं हुस्को आसा हें तेणें मान्य केलें पूण आतां हो प्रश्न सुटावो जाला अशें ढवळीकरान सांगलें. अपडेट ऑन द स्मार्ट मीटर ना आय थिंक वी हॅव क्रॉस अराउंड 77 तर जाले 1 लाख जाले. वी वील सी दॅट इट वील बी कंप्लीटेड आनी सगळ्यांक न्याय दिवपाचो. बट देयर इज नो ऑब्जेक्शन बरें काम थंय चड आसता. गव्हर्मेंटान स्मार्ट मीटर म्हणजे मिटर काडपाचो हें ना तसो कितें हें आसा सारकें ना गव्हर्मेंटाचें हें चुकलां. प्रीपेड लोकांना काडशिल्लें तांणी फक्त प्रीपेडूच दवरिल्लें जाल्यार तें काडचेच पडलें. पोस्टपेडूय आसपाक जाय लक्षांत हाडा. प्रीपेड आसचेंच पूण पोस्टपेडूय आसपाक जाय. दोनूय ऑप्शन्स आसपाक जाय. यू कॅनॉट टेक
कंज्युमर फॉर ग्रँड. दुर्भाट आणि कटमगाळचे रस्ते बऱ्याच तेंपा उपरांत हॉटमिक्स जावपाक लागल्यात. खास करून कटमगाळ दादा देवाच्या दर्शनाक येतल्या भावीक भक्तांनी बेगीन रस्तो करपाची मागणी लावन धरिल्ल्यान शेवटाक रस्तो जाग्यार पडपाक लागला. बांदोडा पंचायत वाठारात दुर्भाट आणि कटमगाळचे रस्ते बरोच तेंप जाले डांबरीकरणाविणे तसेच पडून रावल्ले. खड्डेमुक्त घोषणे उपरांत लेगीत ते जाग्यार पडले नात. हो रस्तो वापरतल्या कटमगाळच्या भावीक भक्तांनी जेन्ना आवाज काढलो त्या उपरांत आता खंय तरी वचून ह्या रस्त्यांचेर डांबर पडपाक लागला. वीज मंत्री सुदीन ढवळीकरान कामाचें उक्तावण केलें. मदीं पावस पडलो ना जाल्यार हें डांबरीकरण विना विघ्न जावं येता. गव्हर्मेंट ऑफ गोवा पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंट हांच्या माध्यमांतल्यान कटमगाळ दादाचो रोड तो गोवा इंजिनियरींग कॉलेज IIT आनी ITI असो कंबायन आनी गोवा इंजिनियरींग कॉलेज ह्या रस्त्याचें डांबरीकरण जे प्रलंबीत आशिल्लें उरिल्लें पावसा पयलीं जावपाचें फाटल्या ते डांबरीकरणाची सुरवात आज आमी कटमगाळकाराक नाल दवरून आनी ताका फुलां अर्पण करून सुरवात करता. आनी खूब म्हाका आनंद जाता कारण जवळ जवळ आयतार आनी बुधवार हे 2 दीस प्रामुख्यान आमचे कटमगाळकार देवाचे दीस. आनी हांगा जो लोक येता तो पळयत जाल्यार तुमचे सगळ्या लक्षांत येतलें. ऑन एन एवरेज सादारण 1,500 ते 2,000 लोक ह्या 2 दिसां येता. आनी त्याच प्रमाणे जांचो मेन दीस आसता गोडशें आसूं किंवा इतर त्या वेळार हजारो लोक सबंद फोंडेच गांवचे न्हय तर गोंयचे वाठारांतले जेंचे कितें मागणी बी आसता ते ह्या वाठारांत येता. आनी हो एक्सक्लुजीव रोड बरोबर 10 वर्सां पयलीं हांवें केल्लो आनी म्हजेर टिकाय जाल्ली कारण गोवा इंजिनियरींग कॉलेज IIT आनी त्या वेळार NIT आशिल्ल्या कारणान म्हाका हो रस्तो कुशीन काडपाक जाय आशिल्लो आनी त्या प्रमाणे त्या वेळार वयले चीफ मिनिस्टर 2012 मनोहर पर्रीकारान सांगलें की तूं कर आपुणूच तुका पाठिंबो आसा. आनी ताचें फळ आज आमकां दिसता. आवट एंड आवट सगळे लोकांक हेवटेन येवन दर्शन घेवपाक मेळटा. जाय तशें हांगा येवपाक मेळटा. रातचे वेळार येवपाक मेळटा कारण पयलीं गोवा इंजिनियरींग कॉलेज रिस्ट्रिक्शन आशिल्लें आनी तांकां गाडयो बी पार्क करच्यो पडटाल्यो गाडयो. आज तशें कांय ना. जो PH कॅटेगरीचो मनीस आसा तो सरळ गाडी घेवन कटमगाळकाराचे पेडा कडेन पर्यंत वचूं शकता. अशी आख्यायिका आज आसा. आज म्हाका खूब आनंद जाता. हें काम परत एकदां डांबरीकरण जवळ जवळ 10 वर्सांनी परत एकदां हॉटमिक्स डांबरीकरण आमी हातांत घेतलां. येता 5 दिसांत सादारण 13 तारीख ते 15 तारीख पर्यंत हें काम पूर्ण करपाचो मनोदय व्यक्त. आनी आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprime@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम TVची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ TVचेर. पळयत रावात प्रायम.